नमस्कार, येवकार तुमकां. आमी सद्या आयिल्ले आसा करंजाळ मडकय हांगासर आनी कारणूय तशेंच आसा. जशें तुमी जाणा की पासय करता करता आमी वेगवेगळ्या गांवांनी भोंवता आनी गांवांनी जे भुरग्यांचे टॅलंट आसता ते तुमच्या मुखार हाडपा खातीर आमी प्रयत्न करतात. आमी आयिल्ले आसा ह्या देवस्थानान, मसणदेव देवस्थान, हे मडकयचें देवस्थान, जंय खूब फामाद आसा हें देवस्थान. आनी ह्या देवस्थानाच्या निगडीत आनी एक संस्था फामाद आसा जी फाटल्या 1 वर्सा पासून नांव करीत आसा. ती म्हणजे मसणदेव नवदुर्गा कला आनी सांस्कृतीक मंडळ. सद्या आमी आसा मडकय आनी आमी मेळटले ओंकार हाका. सो देवळान आयले म्हणटकर पयलीं देवाक पांयां पडुया म्हटलें. ओंकार फडते आनी तुमच्या ग्रुपाचें नांव जावन आसा मसणदेव नवदुर्गा कला आनी सांस्कृतीक मंडळ. कला आनी सांस्कृतीक मंडळ मडकय. हे सगळे भुरगे आमचेच. हय. ओके. केन्नाच्यान सुरू केलें हें? लास्ट इयर 2024 फेब्रुवारी. मंडळूच लास्ट इयरसून सुरू केला काय? पयलीं आमी अशें अनऑफिशियली वयताले, आतां ग्रुप रजिस्टर केला. घुमट आरती स्पर्धा सगळे कडेन वता. सो आतां हेका नांव कितें म्हणप? कला आनी सांस्कृतीक मंडळ म्हणप काय घुमट आरती मंडळ? घुमट आरती मंडळ. सो आमी, जशें तुमकां खबर आसा, आमी पासय मारपाक वता आनी जेन्ना मेळटले तेन्ना सगळ्यांक मेळटा हो एन्टायर ग्रूप. बरें मरे? ओके, सारकें. सो एन्टायर ग्रूप फाटल्या 1 वर्सान तुमी नामना मेळिल्ली आसा. आनी एक एक करून उलयतले आनी सद्या सुरवात करुया गायका पासून. सो खंयच्याय मंडळाचो जो मेन मनीस आसता तो गायक आसता, सारकें मरे? तुमी हय हय म्हणा म्हाज्या फाटल्यान. ओके. आनी तुजें नांव कितें? माझे नाव शिवम शेखर रायकर. शिवम शेखर रायकर. सो शिवम, तूं हाजेर आसा, तूं म्हणटा, आरत्यो म्हणटा. क्लासिकलाचें तुवें ट्रेनींग घेतलां? हय, घेतलें. तुज्या बद्दल मातशें सांग पळोवया. म्हजें नाव शिवम शेखर रायकर. हांव फोंडेचो. मेन घर एक्चुली आमचें वाजा, पूण आमी रावता वाजा शिरोड्या. ओके. पूण आमी रावता फोंड्या. आनी खंय शिकला खंय तूं ट्रेनींग? हांव ट्रेनींग घेता म्हणजे चालू आसा सद्या. गौरीश तळवलकर आमचे सर आसात थंय फोंड्याच तिस्कार आसा ते, रावंड बिल्डींग आसा ते, थंय तेंचे ते क्लासीस घेतात. सो तूं आरत्योय म्हणटा आनी पेटीय वाजयता? आरत्यो म्हणटा. आतां पेटी हांवें आतां सुरवात केल्या थ्रू पेटी वाजोवन म्हणपाची. सो तूं पेटी शिकता आनी गावपाकूय शिकता? म्हणजे गायनूच शिकता मेनली. पेटी अशें आपलें पळोवन अशें वाजयता. सो पूण आतां ह्या मंडळान पेटी तूंच वाजयता? हय, हांवूच वाजयता. हय. म्हणजे जांकां ते आतां मेन स्वराचें जेन्ना हें आसता ट्रेनींग, तेन्ना आमी सेपरेट अशे क्लास घेता कोरसाचे. म्हणजे तांकां मागीर आमी हांव आनी आमी कोरस बरोबर घेतात. आरती जेन्ना आमी हें करतात, एक रचून आमकां सर दिता जेन्ना आमचे सुरज पिंगे सर. सुरज पिंगे सर मास्तर तुमचो? हय. आनी तांणी आरत्यो बसयल्ल्यो आसा तुमकां? हय हय. पोरू पयले खेपेक तुमी डिसायड केलें की आमचें एक मंडळ करचें आनी आमी फुडें वचचें म्हणून? हय. ओके. सो आतां तूं हाज्या पयलीं खंयच्या मंडळा कडेन बी आशिल्लो? हय, पयलीं आशिल्लो हांव. जे साई झरेश्वर म्हणून आमचो आशिल्लो. तेणी रागार बी जावना तूं सोडून खंय वता काय म्हणून? ना, रागार अशें जावना ते. उलयता तुजे कडेन आतां म्हणून? हय, उलयता. टेन्शन ना. ओके. सो थंयच्यान तूं हांगा आयलो. आनी आतां म्हाका एक सांग, सॉरी, आतां ह्या भुरग्यांचें सिलेक्शन तुवें केल्लें कशें एकठांय आयलें सगळें? सिलेक्शन म्हटल्यार आतां आमचो शामेळवादक आसा पळय, तेणें थोडे मेंबर्स तेणें हाडलेले. मेजॉरिटी कोरस तेणें हाडलेले, मेन गायक आनी घुमटी, आनी थोडे भुरगे आमचे गांवचे आसा. ओके. सो तेंचे मागीर डायरेक्ट सिलेक्शन केल्लें. सर येयलो आनी सरान तांकां हें केल्लें. सो मास्तरान तांकां पळोवन सिलेक्ट केलें? हय. सो तकलेन कशें जालें की ग्रूप करचो? ग्रूप म्हणजे पयलीं आमचो ग्रूप आसलो पूण आमचो रजिस्टर्ड नासलो. बेश्टे आमी वाड्या वयले भुरगे मेळोन वयताले. सो मागीर सगळे म्हणपाक लागले की एक ग्रूप आमी करुया.
सो तेन्ना मागीर आमी लास्ट इयर फेब्रुवारीन ग्रूप रजिस्टर्ड केलो आनी जून जुलयान आमी कॉम्पिटिशनाक स्टार्ट केलें. आनी पयल्याच वर्सा खूब प्रायजां जिखली न्ही, गाजयता तुमी सारकें न्ही, थंय पयल्या तुमची प्रायजां सगळे कडेन आसा. सो पयल्या वर्सा फर्स्ट खंय परफॉर्म केलें तुमी? फर्स्ट आमी परफॉर्म केल्लें म्हणटा तें वेळग्या सुर्ला. वेळग्या. ताच्या पयलीं आमी आमंत्रणां गेल्लीं कॉम्पिटिशना पयलीं. आमंत्रण इन्विटेशनाचेर खंय आतां वेगवेगळ्या देवळांनी स्टार्ट केल्लें म्हणटा तें आमी पारापय गणपती देवूळ आसा थंय, पारांपय म्हणून थंय. हां, सो गणपती देवळान स्टार्ट केल्यार बरें जालें. हय न्ही, गणपतीक पयलीं हें करता, शुभ कार्य जालें, शुभ कार्य स्टार्ट. आनी थंयच्यान मागीर कॉम्पिटिशना भायर सरलें. कॉम्पिटिशन फर्स्ट कॉम्पिटिशन केन्ना जिखलें? केन्ना जिखलें? कोणय? रवींद्र भवनात ते JCI तुमी ट्रॉफी पयल्या पळय, हय, ती ताका मेळ्ळी शामेळ वाद्या फर्स्ट. शामेळ. आतां ताणें नाल्ल फोडलो, तेणेंच ग्रूप केल्लो, सांगपा म्हणल्यार तेणेंच ग्रूप केल्लो. नांव कितें ताचें? कौस्तुभ नायक. कौस्तुभ नायकान ग्रुपूय सुरवात केलो. म्हटल्यार आमचें 3 वर्साचें स्वप्न आतां हें ग्रूप करपाचें. 3 वर्सां आमी म्हणटाले ग्रूप करया. मागीर पोरू मागीर आमी सगळे एकठांय उबे रावले आनी ग्रूप केलो एकदम. हय. आसा काय थोडे फुटून बी गेले? ना, सगळे आसा. तुमी आतां खंयच्या दुसऱ्या हातूंतल्यान बी फुटून हाडिल्ले काय? फुटोवन कोण ना, पूण एक्सपिरियन्स आहा, फुटोवन कोण ना. इनफॉर्मली वताले तुमी तेन्ना? हय, अर्दे खंय खंय बसताले. आमी एक्सपिरियन्स सगळे, चडशे एक्सपिरियन्स सुद्दां हांगा. सगळे एक्सपिरियन्स आसा. सो म्हणून तुमकां प्रायजां रोखडी मेळटी. म्हटल्यार आमचें वर्क डेडिकेशन सगळें. कितले दीस प्रॅक्टीस करता तुमी हांगा येवन बसून? आतां लास्ट आमी मे म्हयन्यांतल्यान स्टार्ट केल्लो. मेच्यान स्टार्ट केला? चवथ मेच्यान हांव नासलो, मेच्यान सगळे ते येताले. हांव जुनांतल्यानूच स्टार्ट जालो येवपाक. तूं कित्याक उरलो तर फाटल्यान? हांव पावनासलो. ओके. सो आतां तुमच्या मदीं आतां इंट्रोडक्शन करून दिवया. मातसो मायक भोंवणोया कळ्ळें. आतां हे कोरस कोण कोण ते सांगा. ओके, कोरस आनी ते घुमट वाजोवपी. आनी घुमटी म्हळ्यार घुमट वाजोवपी. ओके. आनी शामेळ आनी कासाळे. मातसो शामेळ वाल्या कौस्तुभाक असो पास इट ऑन रिटर्न. हय. सो तूं सगळ्यान पयलीं डिसायड केलें म्हणजे सगळ्यांक एकठांय हाडपाचें? हय, मिन्स म्हाका कोविडा पयलीं म्हणजे 2019 म्हाका असो एक येयल्लो की आमच्या देवाचो ग्रूप जावचो म्हणून. सो हांवें अमनाक ओमकारा बीन म्हटलेलें. सो लास्ट इयर आमी हांवें एक ग्रूप केलो आनी तांकां एड केलें आनी तांकां विचारलें सो आमी ग्रूप करुया. सो सगळ्यांनी हय म्हटलें. सो मागीर ओमकारान पिंगे सराक कॉन्टेक्ट केलो आनी सर मागीर येयलो आनी आमकां आयज जें कितें आमी सरा खातीर आहा. आतां सराक पयलीं तुमी कॉन्टेक्ट केलो आनी मागीर सरान ओमकारान पयलीं कॉन्टेक्ट केलो. पयलीं आमी ग्रूप केलो, मेंबर्स पयले सगळे. मागीर मेंबर्स सगळे पयले. मागीर ओमकारान सराक कॉन्टेक्ट केलो. सो सरान एका हितून म्हटलें आपूण येता म्हणपाक लागलो तुमकां शिकोवपाक. सो मागीर आमी आफयलो सराक, प्रॅक्टीस केली आनी मागीर कॉम्पिटिशनाक बीन भायर सरले. आरत्यो बसयल्या त्यो सरान बसयल्या? हय, सगल्यो. आमगेले पारंपारीक आरती आहा ती आमचो सिंगरान बसयल्या. चाल बीन सगळी सिंगरान. आनी ज्यो आमी कॉम्पिटिशनाक म्हणटा त्यो सरान दिल्या. कॉम्पिटिशनाक म्हणटा त्यो सरान दिल्ले आसा. ओके. आतां तुमी हांगा आसा पळय न्ही, आतां हे नवदुर्गेच्या देवस्थानाच्या एरावंड आशिल्ली ही जागा. हय. सो तुमच्यो आरत्यो बी तश्यो आसा काय? आसा. नवदुर्गेची आरती बी आसा? गजर आसा. पयल्या वर्सा पासून आतां अंदू नवीन कितें आसा काय पुराणे सारकें? न्यू आहा. नरशिवाची आरत आहा आनी साईबाबाचो गजर आहा. खंयचे? नरशिवाची आरत आहा आनी साईबाबाचो गजर आहा. 2 आरती एक्स्ट्रा आसा. हय. आतां बाकीच्यांनी कळ्ळें तें तुमी केलां म्हणून. कॉम्पिटिशनाक तेणी कॉपी मारलेल्या? ना आमी आमगे साईबाबाचो गजर आहा तो हालींच युट्यूबार आवट केला आमी. सो खबर आहा. तेंय आसा. गोवा टू शिर्डी आमी शूट केला. हय. तुमी शिर्डीचोय व्हिडियो काडलो. तेजे नंतर येवपाचो आशिल्लो हांव, पूण हेंचे पयलीं वळख करून घेवया कोण कोण ते. कौस्तुभ जालो. म्हाजें नांव ध्रुव नायक. आनी फुडें सांगीत राव. म्हाजें नांव नंदन नायक. हांव साईराज नायक. म्हाजें नांव अद्वैत नायक.
राजेश सरनायक. राजेश सरनायक. हांव निश्चय गावडे. निश्चय गावडे. आमचो तेजी जाल्ली वळख आसा. म्हजें नांव अमन नायक, ह्या ग्रुपाचो प्रेजिडेंट. आतां सगळ्या ग्रुपाचो अध्यक्ष तूं. ओके ओके. हां. म्हजें नांव सोहम नायक. सोहम नायक. म्हजें नांव रौनक पोकळे. रौनक पोकळे. हय. म्हजें नांव तन्वेश नायक. तुजे कडेन हें शिवना तुका आज विसरून आयलो. लेट जालो येवपा. म्हजें नांव सोहम नायक. सोहम नायक 2 जाण जाले इधर. वय. म्हजें नांव स्वयं नायक. हां स्वयं नायक. मात लागीं स्वयं. म्हजें नांव आशुतोश तारी. कितें आशुतोश तारी. आतां नायक म्हणपा वतालो इथे इन लायन गेले म्हणून. ओके सांगा आतां गजाली सांगा. तूं तुजे कडल्यान सुरू करता. आज सगळो भार तुजेर पडटा मेन म्हणटा तो न्ही. भार असो ना, करतात भुरगे सगळे आमचे कोरस. सो मास्तरान जेन्ना शिकयलें तेन्ना तूं तेन्नाच्यान आत्मसात करपाक सुरू केलें. हय तशें ते शिकयतात आनी मागीर आमी ते अशें आमकां मोस्टली तुमकां खबरूच आसतलें तेंचें लिखीत अशें कांय आसना. हय ते येतात आनी तेंचे ऑलरेडी तेंचे डिसायडेड आसतात. तितले टायम ते आपले बसयतात. सो आमी कितें करतात ते जशें जशें सांगतात कितें कंपोजिशन तेंचे ट्युनूय येता आनी ते शब्दूय बरोबरूच येतात. सो तशें ते सांगतात तशें आमी रिकॉर्ड करतात. ते रिकॉर्ड करतकूच मागीर आमी हांव जालो म्हणजे आमी कोरस मागीर घुमटी आमी ते मेळून सगळे ते तितलो पार्ट जितलो तेणी घेतला तितले आमी ते बसयतात. जे बसोवपाचे ट्राय करतात. जो पर्यंत मास्तर आमकां नॅक्स्ट डेट केन्ना येतले ते दिना तो पर्यंत ती डेट आमकां दितात ते की ह्या डेटीन हांव येतलो. सो तो पर्यंत तुमी इतलो पार्ट जो तुमकां दिला तो कंप्लीट करा. मागीर तुका नॅक्स्ट पार्ट दितलो अशें तेंचें आसता. ओके. आनी तुजी फेवरेट आरती खंयची? म्हाजी तशें सगळ्योच मास्तराचें कंपोजिशनूच वेगळेंच आसता. सगळ्यो तेंचे वेगळ्यो वेगळ्यो आनी नव्यो नव्यो बऱ्योच आसता. म्हाजी फेवरेट आरत्यो म्हणटात त्यो एक म्हणजे पयलींच आमची जी गणपतीची आरती आसा ती म्हाका सामकी आवडटा. तेंची कंपोजिशन आनी प्लस तेंचे तो शब्दूय आसा ते मस्त सामके बरे आसा. ओके. मातशी वातावरण निर्मिती करुया. एक म्हण तूं आतां जाता मरे कॉपीरायट बी ना मरे कॉपी बी मारतले बिरतले म्हणून. हां एक म्हण तूं. जय देवा गणपती जय देवा गणपती आनी शिर्डी वचून आयले दिसता म्हाका. शिर्डी परफॉर्म केले. सो ताजे बद्दल सांगा. तुमी गोंयच्यान शिर्डी तुमकां इन्विटेशन आशिल्लें काय तुमी आपूण जावन थंय वचून परफॉर्म केलें? शिर्डीच्यान आमकां इन्विटेशन येयल्लें की परफॉर्म करपा जाय म्हणून. सो पयलीं येयलें म्हणटा तें एका कळ्ळें म्हटल्यार आमचो एकटो राजू भोसले तेणें आमकां सांगलें अशें अशें आसा इन्विटेशन. सो तुमी करता? आमी हय म्हटलें करता म्हटलें. मागीर आमी शिर्डी वयच्या पयलीं 15 दीस पयलीं शिर्डी वचून विचारून येयले म्हणटकीर येवपाचें काय ना तेंच्यांनी या म्हटलें आनी मागीर आमी शिर्डी गेले. तुमी सामकें देवळान परफॉर्म केलें? देवळाच्या भायर एक स्टेज आसा त्या स्टेजीर परफॉर्म केलें. सो गोंयचे म्हाका दिसता खूब कमी ग्रूप वचून शिर्डी परफॉर्म केले न्ही?
आमच्या फाटल्यान आतां 2 ग्रूप वचून येयले दिसता. तेच्या पयलीं ग्रूप गेल्ले पूण आमच्या फाटल्यान आतां 2 ग्रूप वचून येयले. अनुभव कसो आशिल्लो? लोक आयिल्ले पळोवपाक खूब? हय, आमचे म्हटल्यार स्पेशल आमी शिर्डी गेल्या म्हणून आमचे गांवचे लोक येयल्ले पळोवपाक. हां, दर्शनूय जालें आनी तुमचे परफॉर्मन्स जाले. सो थंय खंयची आरती म्हटल्यो? थंय आमी शिर्डी वयच्या पयलीं स्पेशल आतां आमचो गजर आवडटालो साईबाबाचो, तो आमी स्पेशल बसून घेतलो थंय वयता म्हणून मास्तरा कडल्यान. आनी पयलींची आरती आसलेल्यो आमच्यो लास्ट इयर ज्यो बसयल्ल्यो त्यो आमी आनी पारंपारीक आरती दोनूय. हय सगळ्यो. बरे व्हिडिओ काडला दिसता तुमी बायला, म्हणजे बोरयेच्यान तो व्हिडिओ आमी अंदू काडला. तो अंदू काडला. साई गोमंतक गोमंत साई सेवा वारकरी समिती सांगोळडा, तेंच्यांनी आमकां खूब हेल्प केलो. सोनल नायक म्हणटा पळय तेणें आमकां खूब हेल्प केलो. तो साई मालसाचो घुमटी, तो त्या ग्रुपान ट्रेजरर, तेणें खूब हेल्प केलो. ही गजराची स्टोरी अशी आसा की आमी शिर्डी 16 तारखेक पावल्ले, 17 तारखेक वारकरी चलोन पावलेले. फ्रॉम गोवा टू शिर्डी चलोन वयता पळय ते 17 तारखेक पावलेले. सो स्पेशल आमी तेंच्या खातीर हो गजर कंपोज केल्लो तेंकां थंय आयकपाक. म्हटल्यार थंय वयतना तांकां कितें कितें जाता, म्हटल्यार तांकां थंय वयतना चलतना कितें कितें लागता. ती स्टोरी अशी आसा की चलोन वयता ते, चलोन वयता वयता खंयूय एक रावता. तांकां आतां 8 वर्सां जालीं ते आतां पदयात्रा करता. ते खंय खंय चलोन वयता, थंय थंय मठांनी रावता. सो आमी तेंच्या वांगडा गेल्ले फॉर शूट. सो आमकां जो एक्सपिरियन्स, म्हाका जो एक्सपिरियन्स मेळ्ळा तो हांव सांगता. ते रावता थंय, पावले म्हणटकीर खंय ते दिसाक 45 किलोमिटर चलता, 45 to 50 किलोमिटर चलता पर डे. मागीर खंय तांकां आश्रय मेळटा थंय ते रावता, थंय रांदता. आनी ते सगळे इतके टायर्ड जाल्लेले आसता की तांकां फोन यूज करपाक टायम ना, इतके टायर्ड जाल्लेले आसता ते. सो ते सगळे लायनीन बसता. तुमी व्हिडियोन पळोवपाक शकता. ते लायनीन बसता, एकामेकाचे पांय घेता आनी पांयाक मसाज करता ऑयल लावन. आनी मागीर जेयता, साईची वयली आरती करता, जेयता आनी मागीर न्हिदता. मागीर सकाळचे 5 उठटा परतून. ते 5 उठून मागीर चलोंक लागता परतून. मागीर वाटेर खंय मेळटा थंय च्या बीन घेता, परतून चलोंक लागता. तुमी तेंच्या बरोबर? हय, आमी तेंच्या बरोबर गेले. कितले दीस अशे आशिल्ले तुमी थंय? आमचो 3 दिसा टूर आसलो फक्त शुटा खातीर. पूण ते खरें चलोन वयता पळय तांकां 15 का 17 दीस लागता. पायी वारी करता ते, पदयात्रा करता. तुझी ओढ लागली साई, तुझी ओढ लागली. आता हे जे घुमट आरतीचे वेगवेगळे ग्रूप आसता पळय ते एकमेकाक मदत करतात अशे? हय, करता. म्हणजे गरज पडली जाल्यार मदत करता. तशें हें ना, म्हणजे दुस्मानकाय अशें कांय कोणाची, एकमेका कडल्यान शिकता. हय हय. आनी तुमचे फ्रेंड त्या ग्रुपान? आमचे फ्रेंड ते आसा, आमी तेंचे फ्रेंड तशें. हय. आनी 34 दिसांनी तुमी साम बिजी? 34 दिसांनी बिजी म्हटल्यार 34 दिसांनी आमकां आमंत्रणां आसता. आतां खंय खंय परफॉर्म केला तुमी आमंत्रणाचेर? आमंत्रणाचे कडेन खंय खंय गेले, खूब कडेन गेले. फोंड्यान केल्या, मागीर म्हापसान केला, मोपा, मडगांव केला, मडगांव आनी कोलवाळे. हे देवळांनी केला? देवळांनी आनी घरांनी केला. घरांनी केला. सो तुमी आतां जेन्ना हो ग्रूप केलो पळय आनी तेन्ना परत खुबशे तेच विचारता हांव, एक हें आसता पळय युनिफॉर्म घालता, सो तो कोणें कसो डिसायड केलो? कोणें डिसायड केलो? डिसायड केलो म्हणजे पयलीं तूं आनी कोण गेल्लो? आनी होता साईराज म्हणून. तुजें प्रॉम्प्टींग जाय पडटा तुका. ओके. आनी साईराज हांगा गेल्लो शॉपाचेर. ओके. थंय तेंच्यांनी वचोन सिलेक्ट केले आनी ग्रुपान फोटो घातले खंयचे खंयचे ते. मॅक्झिमम कोणाले मतदान घेतलें, हय, कोणाक आवडटा ते घेवन मागीर डिसायड केलो
खंयचो घेवपाचो. सगळ्यांक आवडूना तर तें. हय. सगळ्यांक आवडलें. मतदान म्हळ्यार सगळ्यांक आवडूना अशें जालें. ओके ओके. सो पूण बाकी आवडलें मरे तुमकां बाकी तें इम्पॉर्टंट. ओके. सो आतां तेन्ना तुमी वता पळय न्ही आनी स्पेशली जेन्ना चवथ आसता, जेन्ना चवथीक प्रत्येक जाणांक दिसता की आपल्या घरा कडेच आसपा जाय म्हणून 5 दीस खूब जाणांक भायर सुद्दां धाडिना, खंय वता काय म्हणटा. पूण तुमी म्हाका दिसता पंचम जाली की तुमगेले परफॉर्मन्स सुरू आसता मागीर घरा कडेन बी. घरा कडेन मागीर हां ओके. सांग साहेबाक दी पळय सांग. आमच्या सगळ्यान ग्रुपान ओल्ड म्हटल्यार सगळ्यान व्हडलो मेंबर सिनियर मोस्ट. सिनियर. ओके. हां तुमच्या बद्दल सांगा. हे आतां भुरगे वता तेन्ना मागीर सगळे गांवचेच भुरगे वता एकठांय. सो तेन्ना हांव ताका विचारतालो घरा कडेन काय म्हणना काय म्हणून तुमी. ना घरा कडेन म्हणल्यार तशे गांवचे आनी भुरगे आसा न्हू एक्स्ट्रा जे आमच्या वांगडा म्हणजे कंपिटिशनाक येयना पूण ते परफॉर्म करता अशे भुरगे ते आसताच. आनी आमच्या भितर म्हणून कितें आतां पळय मेंबर आमी खूब जाण आसा पूण स्पर्धेक वयता जावं हेका वयता तेन्ना एक जो ते म्हणजे 12-14 जाण इतलेच वयता, बाकीचे सगळे आसता. पयलीं न्ही गांवांनी एक प्रथा आसताली की चवथी दिसांनी प्रत्येकाच्या घरा वचून आरत्यो करताले. अजून करता. अजूनय ह्या गांवांनी त्यो प्रथा चालू आसा. अजून आसा. ताका लागून म्हणजे मेंबर अशे कमी अशे पडना कित्याक सगळे प्रत्येक घरांतलो कोण ना कोण आसता. सो ह्या भुरग्यांनी घुमटां त्या वेळारूच शिकले आसतली पयलीं जेन्ना ते वेगवेगळ्या घरांनी वचून परफॉर्म करताले तेन्ना. हय तशी सुरवात चवथी कडल्यानूच जाता. ते आयकून ते शिकता. इवन आमी सुद्दां म्हणून कितें पयलीं आतां एक जवळ जवळ 25 वर्सां पयलीं सुद्दां आमी कंपिटिशनाक वयताले पूण ग्रूप रजिस्टर असो नासलो तेन्नाच्यो त्यो पारंपारीक आरत्यो वेगवेगळे चालीन आमीच बसयताले अशे वेगवेगळे बोल घेवन आनी ते वयताले आमी तेन्ना. आनी म्हटल्यार गांवान घुमट आरती सरान हाडली. आनी दोग-तीग जाण आसा. ओके. तांणी मातशें सांगा पळय अनुभव तांची सुरवातेक तुमचे तकलेन. ना सुरवात म्हणजे कशें हांगा पयलीं म्हणजे पखवाजांनी जाताल्यो आरत्यो. थोडे हांगा 4 वाडे आहा अशे बारीक बारीक. त्या थोडे कडेन घुमटांनी जाताले थोडे कडेन हितून पखवाजान. हांगा सुद्दां पखवाजान जाताले. मागीर आमी एक दुसऱ्या वाड्या वयलो एक जाणटोसो मनीस हाडलो आनी ताका तेजे कडल्यान शिकून घेतली घुमटां आनी स्टार्ट केली. चवथीक स्टार्ट केली. मागीर हळू हळू अशें कंपिटिशनां बारीक बारीक. आनी तेन्ना कश्यो आसलेल्यो फक्त आतां ह्यो नवीन रचलेल्यो आसता आरत्यो तेन्ना नवीन रचलेल्यो आसनासल्यो पारंपारीकूच आरत्यो वेगवेगळे चालीन वेगवेगळे ग्रूप घेताले. त्या वेळार आमी वयताले म्हणजे जवळ जवळ 25 वर्सां पयलीं वयताले आमी. 25 वर्सां पयलींच्यान. हय. आतां म्हाका आतां 55 वर्स चालू आसा आनी ह्या अख्ख्या ग्रुपान विवाहीत म्हणटा तो हांव एकटोच. आनी म्हणजे त्या वेळार कशें आसलें आमच्या वांगडा घुमट बीन हें करणारे हेंचे आतां पळय हेजो बापूय म्हणून जावं अशे ते एजीचे ते आसले. आतां ते हळू हळू जाणटे जाले किंवा आपआपल्या बिजनेसान आनी तितून जे बिजी उरले ताका लागून ते हांव एकटोच मातसो कॉन्टेक्टान कसो आसा. हेणी जेन्ना ठरयलें कौस्तुभ न्ही कौस्तुभान बी एकठांय जाले तेन्ना तुमकां बरी उमेद आयली आसतली की बाबा इतले वर्सां हें ऑर्गनायज ना कौस्तुभूच येवन मेळ्ळो एक कोण तरी आमच्या मदीं आसचो म्हणून जो पयलींच्यान आसलेलो अशें म्हणलें ओके. सो तेणेच सगळ्यांक एकठांय केलें सुरवात म्हणल्यार. सो तुमकां सांबाळचें पडटा हांकां काय. ना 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 उलट तेच म्हाका सांबाळटा. सो रातची तुमी वता तेन्ना एका गाडयेन बसून वता सगळे जाण आनी. ना थोडे कडेन कशे 2 व्हिलर्स आनी हे घेवन वयता आनी हे आसा घुमटा बिमटा ती कोणाची 4 व्हिलर बीन घेता आनी वयता आनी पयस जेन्ना वचपाचें आसता तेन्ना मागीर कितें विंगर बीन करता आनी वयता. ओके. आतां भितर भुरगे म्हाका दिसता अर्दे शिकपी हे सगळे मॅक्झिमम शिकपी कोण आत वयर काड शिकपी म्हळ्यार शिकपाक वता शिकता काय ना ते मागीर पूण कॉलेजीन वता आनी वचून शिकपी भितर एकट्यान हात सकयल काडून आनी बाकीचे जॉब्स करता. ओके. सो कामार बिमार तांकां कामार जावन येवन मागीर प्रॅक्टीस चालू आसता. मे म्हयन्याच्यान चालू आसता. सो फुडल्या वर्साची जी आसा पळय ती तयारी चवथ जावन रोखडीच सुरू करता. कारण आमी हेजे पयलीं जेन्ना उलयले हांगा आमचे माशेलान आमी पासय केल्ली तेणी सांगलें की ह्यो ज्यो घुमट आरती आसा त्यो डिसेंबर म्हणसर सुद्दां चलता. तशेंच जाता. डिसेंबर पर्यंतूच चलता आनी मागीर नेक्स्ट वर्साची तयारी जानेवारी फेब्रुवारीच्यान सुरू जाता. सो वर्सभर आसता.
म्हणजे ते 15 दिसाचें काम न्ही. ना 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 ते वर्सभरूय चलपाचें. वर्सभर. बरें आनी तेजेरूच आमी सॅटिस्फाय रावना. समज एक ह्यो आरत्यो बसल्यो जाल्यार परत आनी एखादी मागीर आतां आमच्यो ज्यो पारंपारीक आसा कितल्योश्यो आरत्यो वेगवेगळ्या देवांच्यो मागीर ह्यो समज जाल्यो जाल्यार आमी परत ती खंयची तरी एक ओल्ड आरत घेता ती नवीन चाली म्हणजे आमचो शिवम बाब आसा जावं आमचो सर आहा तेंची हेल्पान मागीर त्यो नवीन आरती हे करता म्हणजे नवीन चालीन त्यो सुद्दां पयलींच्यो आरत्यो. तुमचें इनोवेशन चालूच आसता. हय नवीन नवीन. हय. आनी कंपिटिशनां जिखत रावले तुमी पोरू. म्हाका दिसता पोरू कितली कंपिटिशनां जिखले तुमी. पोरू आमची मातशी सुरवात आयली सो 9 भुरगे आमी सो स्टार्टींग आमी थोडी कडेन काडली अशी चडशी ना म्हणजे इंडिविज्युअल अशी म्हणजे खंय अशें भायरशें पडना कितें ना कितें अशें गावलाचशें आमकां हे अशें कासाय निशमे घुमट कोरस सगळे गायक कितें ना गायकान चड काडले आमकां आनी मागीर ती 3rd 4th अशी कॉन्सोलेशन. कला मंदिरान जेन्ना बी कंपिटिशन आसता तेका बी पार्टिसिपेट जाल्यार तुमी. तेका म्हणजे आमचें कितें आतां हो बॉर्डर्स येता मडकय पंचायत आनी बांदोडा पंचायत. आमी अर्दे मडकय आमी अर्दे बांदोड्या अर्दे मडकय. सो ते कितें कला मंदिराचें पंचायत लेवल पंचायताची आसता न्ही ती. पंचायत लोक आसपाक एका ग्रुपान एकाच पंचायतीचे लोक आसपाक जाय. आनी तुमी बॉर्डरीर पडटा. शिमे वयले तुमी. आमी अर्दे त्या पाटांतले अर्दे ह्या पाटांतले जाता तशें जाता. ओके. पूण तुका ताका लागून पार्टिसिपेट करपाक मेळना. तरी ओनू अशें पळोवया जाता जाल्यार ग्रूप कित्याक जाता न्ही येयले 9 भुरगे आहा अशे ह्या वाड्या वयले अशें आसा तशें जालें. Drinking is the rhythm, what you feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm drinking in the ride. Love, sell it, and so I join the tribe. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time now, व्हिडिओ काडपाचें कशें ठरयलें आनी व्हिडिओचो फायदो कितलो जालो तुमकां. व्हिडिओ म्हटल्यार हो प्रोजेक्ट आमकां पिंगे मास्तरान सांगलेलो की हो प्रोजेक्ट आमी गुरू पौर्णिमेक रिलीज करपाचो युट्यूबाचेर. सो मागीर गोमंत साई सेवक वारकरी समिती आसा पळय तेंचो मेंबर सोनल नायक आनी आमी ताका कॉन्टेक्ट केलो आनी आमी सगळी तयारी केली आनी गोवा टू शिर्डी वचून मागीर आमी तो फूल व्हिडिओ शूट केलो. गोवा टू शिर्डी म्हणजे वाटेर शूट करीत गेले आमी 2 बसी घेवन गेल्ले आमी. सो वाटेक रावन शूट करून शिर्डी गेले. ड्रोन बीन बरो काडला तुमी. हय पावस पडटालो तेन्ना न्ही. तो एक घाटार आंबोली घाटार मातसो पावस आसलो. तेजो काडलो. सो तो व्हिडिओ मागीर म्हाका दिसता व्हायरल जालो खुबशे जाणांनी पळयला तो व्हिडिओ. सो ह्या वर्सा नवीन कितें सांगा पळोवया पोरूच्या परस नवीन कितें. ह्या फावट आमी नरशिवाची आरत काडल्या ती सामकी म्हटल्यार एक सामकी बेस्ट अशी कंपिटिशन लेवल आसा सामकी. सो आनी ह्या फावट मुवी आयला न्ही हेजे नरशिवाचे सो आमकां ते अशें एक्सपेक्टेशन आसा की ती आरत सामकी अशी फेमस जावपाची कशी. ते वातावरण ऑलरेडी तयार आसतलें म्हटल्यार ते आरतीन दाखयला आमी म्हटल्यार फूल कंपोजिशन तशें आसा की कशें तें अवतार घेतलो सगळें तितून आसा त्या आरतीन. मास्तरानूच बसयला. हय मास्तरान सगळें कंपोजिशन दिलां. आमी थोडे मागीर बोल बीन सगळे आमचे घुमटवादक आसा तेंच्यांनी आमी सगळें मेळोन घातला तें. तो स्टार एट्रॅक्शन ह्या फावटी नरशिवाची आरती सामकी न्ही. आमी जर सांगलें की हांकां ग्रुपाक पळयलें त्या आरतेक लक्ष दवरा म्हणून ती जातली तेन्ना न्ही. अपेक्षा खूब आसा सामकी चड आसा. तो गॅरंटेड हाडून दिता त्या गायक कसो म्हणटा तेजेर आमकां आनी उमेद येता त्या नेटान जाता सांग तूं बरो उलयता सांग. गायकाच्या नेटान तुमचे गायक आमचो जो स्टार्ट ते एंड पर्यंत दिता पळय आमकां ती गायन स्टार्ट तितूर आमकां उमेद येता सारकी
आनी नेटान वाजोवप अशी ते परफॉर्मन्सूच बरो जाता. स्तंभातूनी प्रगटला नरसिंह दरबारी. परफॉर्मन्स करतना आतां जेन्ना भायर लोकांक बी पळयता तुमी आपल्याच तंद्रेन आसता. खास करून घुमटवाल्यांक हांवें पळयलां तुमी लोकांक पळयना, तुमी एकमेकांकूच पळयत आसता आनी कितें तरी सिग्नलां बी करीत आसता तुमचे न्ही. आमी आमचे भितरूच आसता. हय अशें भायर कितें भायर आमचे भायर पळयना आमी. तें हे पूण खुबश्या ग्रुपांनी पळयलां हांवें. तें म्हाका मातशें सांगा. एक घुमटवाले आसता 4 जाण पळय, तांकां आनी कोणाचें कांय पडलेलेंच नासता. ते एकमेकाक पळयता, हांसता, कितें करता म्हाका कांयच कळना. सो ते तुमची कितें लँग्वेज आसता की काय एकमेकाक उमेद हाडटा तुमी की बरो वाजयता बरो. 4 जाणां बसता पळय न्हू, तेन्ना आमकां 4 जाणांक सारकें कॉर्डिनेट करचें पडटा. खंयच्या टायमार कित्याक वादन वांटूनय घातलेलें आसता. तो पार्ट येता तेन्ना तेंच्यांनी 2 जाणांनी मातशें वाजोवपाचें, दुसरो पार्ट येता आनी आमी वाजोवपाचें. कित्याक जाम जाता न्हू, तेका लागून आमकां कॉर्डिनेट करचें पडटा. सो तुमी दोळ्यांनी करता, हांसता, अशी सिग्नलां करता. हांसप म्हटल्यार कितें? हांसप म्हटल्यार एकामेकाक पळयता फक्त आनी कांय ना. आनी तें कळटा मागीर कितें कळटा. कित्याक जोकूय जाता, वाजयता ते भायर कोणाक कळना. ना कळना, कळूय जायना. ओके, अशें जाल्लें आसा की एकट्यान बाय मिस्टेक रॉंग जाल्लें आनी ताका लागून बाकीच्यांकूय मातसो ताका ओडून हाडून परत हें करचो पडलो? खूब फावटी जाला. खूब फावटी फाटी फुडें जातात. हां, सांबाळून घेवचें पडटा फक्त. चुकलो जाल्यार मातसो आतां पांय अशें सोडून बसता पळय तेन्ना असो पांय लायता. तशें येदो बसलेलो मरे आत्तां कोण तरी पांय सोडून. तांकांच खबर आसता तें. मागीर तो कितें ते पांय अशें लावप पळोवच, तें कळ्ळा की सारको ना तूं म्हणून अशें. ओके. आनी शामेळ वादकाचें मोठें म्हाका दिसता योगदान आसता तातूंत. तें सांग पळोवया मातसो. सगळो भार एक 2 जाण आसा पळय जेंचेर सगळ्यांत चड भार आसता ह्या हातूंत. एक म्हळ्यार गायक, तेणें म्हणून सोडून दिलें जाल्यार गेलें. दुसरो म्हळ्यार तूं सोडून दिलें जाल्यार आमी आमचो तोय कासाळे वाजोवपी. सो तुजेर एक प्रेशर आसता? ना, प्रेशर असो ना, कित्याक ते सांबाळून घेता. कोरस आपलें काम करता, सिंगरूय आपलें. सो आमी आमचें काम करता. मागीर कितें जाता तें मागीर कासाळेवाल्याचें म्हाका आमी आतां हे कित्याक कंपेर करता. फाटली पासय केली तेन्ना कासाळेवाल्याक जेन्ना विचारलें, ओके सॉरी म्हाजो पांय हें करता, आनी एक आसा बस मरे. हय, तेजें नांव कितें? उत्कर्श. ओके. सो कासाळे तूं बाय चॉयस आयला काय काय वाजोवंक कळना कासाळे वाजय अशें? ना म्हटल्यार बाय चॉयस तुका कासाळेंच वाजोवपा खातीर तूं? ना, हांव पयलीं शामेळ वाजयतालो. हेंच हांवें पळयलां कासाळेवाल्यांचें. कोण तरी घुमट वाजोवंक येता ना, तूं पयलीं कासाळें वाजय आनी मागीर पळोवया म्हण. हांव पयलीं शामेळ वाजयतालो. मागीर ते आमच्या वाड्यार आरत्यो जाता कळ्ळें, दर मंडे आरत्यो जाता. सो ते आमच्या व्हडल्यांचे पळोवन हांव कासाळी शिकलो. तुका आवडटा? हय, कासाळें वाजोवपाक आवडटा. तूं उमेदीर वाजयतना पळयल्लो तुका म्हूण सारको. सो कासाळें वाजोवपूय म्हळ्यार हात बीत
हें जाता दुखता साली बिली येता साली बी येता पूण सोडप ना पूण सोडप ना म्हणटा मजा येता न्ही वाजोवपाक ओके सो आतां कंपिटिशनाच्या बाबतींत ओवरऑल तुमकां तुमी जजांक इम्प्रेस करप एक गजाल आसता सारकी एक आसता पदां म्हणप कळ्ळें आतां तुमी कोण आन्सर दितलो खबर ना तुमकां कोणाक कळटा तें सांगा एक आसता पदां म्हणप आनी दुसरें आसा एक सिंक्रोनायज पद्दतीन जे तरेन करता पळय तर ते एक थोडे मार्क्स आसता तेजी तुमी प्रॅक्टीस करता सामकी की ना ना तेजी म्हणजे आमी कितें करतात की एक दोन आमचे जेन्ना आठवडे आसता की तेन्ना आमी ऑल टुगेदर करता सो सगळे शामेळ जावं घुमटी म्हणजे घुमट वाजोवपी जे आसा घुमट वादक मागीर आमी गायक जावं कोरस सगळे संच फूल बसता आनी आमी करतात आमची हे कशें बसप कशें हें करप आतां म्हाका एक सांगा आमी केन्नाच पावूं ना तुमच्या म्हणजे बसयता आसतना आतां खंयचीय घुमट आरती बसयता जाल्यार पयलीं कोण म्हाका दिसता गायक बसयता म्हणजे कशी बसयता कशी ती बसयता म्हणजे आमकां जशें आमचे सर आसात न्ही सुरज पिंगी सर ते एक सुरवातीक जो खंयची जी आरती आसा किंवा फॉर एक्झाम्पल आतां नरसिंवाचीच आरती धर तेजो एक पयलो भाग दितात जो तेंच्या टायमा प्रमाणे ते येतात आनी ते आमकां एक पार्ट दितात आनी तितल्या पार्टाची आरती आमी पयलीं रेकॉर्ड करता गायन करून तुवें पयलीं गावप आनी मागीर कोरसाक कळप मागीर नंतर म्युजीक घालप अशें आसता काय एकूय सगळ्याच धपक्यान एकाच धपक्यान जाता तशें एक एकदां ते सायमल्टेनियस आसता कित्याक एक एकदां कितें जाता आमकां मास्तर आमच्यो हे आरत्यो दिता म्हणजे आरती दितना ते घुमटाचे बी बोल दिता थंय तेन्ना सायमल्टेनियसली आनी तशें मागीर ते करतात त्या टायमार वाजयतात किंवा कितें चेंजीस करपा जाय ते मागीर आमी मास्तराक विचारता की अशें स्पेसिफीक तरा ना आरती बसोवपा खातीर डिफरंट आरत्यो डिफरंट तरेन बसयता हय कौस्तुभा कडेन पळय कौस्तूभ आतां तो वाजयतालो पळय शामेळ तेन्ना मदींच कितें कितें करतालो तें मातशें करून दाखय पळोवया तूं वाजयतालो आनी मागीर मदींच हातानूय हें करतालो हे खुबशे कमी लोक हांवें पळयला शामेळ करता आसतना दोन टायपान करपाक येता एक हात धरून अशें जाय ते मारपाक येता आनी एक जर दोन बडी आसता पळय एक बडी अशी धरून दोन तरेचे अशें आवाज काडपाक शकता चडशे पण आतां एक शामेळ वादक आहा पेडणेचो शैलेश आरमाळकर हांव तेका पळोवन शामेळ शिकला सो ही स्टायल ते गेली फर्स्ट तेणें काडलेली सो तेका पळोवन हांव शिकला तेजें कर पळोवया मातसो मायक कशी काडटा गेल्या ओके पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात हां हे तांदूळ सामके पौश्टीक भुरग्याक बरे आनी हे मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान मम्मा तू इतले पयसल्यान हें घेवन येयला मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर राव गो हांव तुका कितें तरी खावपाक करता आगे पळय गो पाड पडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे मम्मा तू चड चिंतू नाका राव हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आनी पौष्टिकतेची हमी आनी त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आनी बरेच प्रॉडक्ट्स अशें जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस पंचामृता फॉर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा प्रीमियम लॉंग क्वालिटी बासमती राइस हिमालयन पिंक सॉल्ट वैरायटी ऑफ कोल्ड प्रेस ऑयल्स पंचामृता एक प्रेशर आसता तुमचेर की बाबा जेन्ना परफॉर्म करता आसतना म्हणजे खुबशे फावटी आमी आतां फॉर एग्जाम्पल आमी शूट करता आसतना प्रत्येक फावटी पासय आमी म्हणटा की ओके आमी नव्या नदरेन पासय हें शूट करता सो एवरी टायम तुमी परफॉर्म करपाक वतना परत म्हणजे एक नवे हितूनूच करचें पडटा सो एक प्रेशर आसता परफॉर्मन्स प्रेशर की ना बरी जावपाक परफॉर्मन्स ना सगळे प्रॅक्टिसेचेर आसता इफ जर तुमची प्रॅक्टीस बरी आसा तुमकां कसलें टेंशन आसना बट
सिजनाचो फस्टूच फॉर्म आसता पळय ताका मातसो भंय दिसता कित्याक फस्ट न्यू आरूच भायर काडटा न्हू मातशें वयर सकयल जायत म्हणून सो तो मातसो बस एकदां मागीर तें कळ्ळें न्हू आमकां फर्स्ट परफॉर्मन्स जालो मागीर कळटा खंय आमची मिस्टेक जाता त्या हेजेर काम करपाचें इफ तर तें सारकें मागीर तें जाल्यार मागीर नेक्स्ट कॉम्पिटिशनाक आमी सारकें जाता कळटा आपली खंय मिस्टेक जाता फर्स्ट परफॉर्मन्साक आनी मागीर तुमी येवन मागीर हें सगळें जालें की बसून रिव्यू करता डिस्कशन जाता तुमचें हय म्हणजे खंय कितें चुकलां तें आमी तो पार्ट मागीर चड घेवन बसता त्या हेजेर सो मागीर तें सारकें जालें मागीर एक फ्लो मेळटा तशेंच मागीर एक बरें जाता मागीर आनी वाडत वयता जितले परफॉर्मन्स जाता तितले आनी बरें जाता इम्प्रूव ओके प्रॅक्टीस हय प्रॅक्टीसेचेर आसा सगळी गेम जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे हॉडी चेंज कर मरे कितें टायर चेंज कर मरे खंय चेंज केल्या बरें हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यात नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी वाह मॅगविल्स वाह टायर चेंज टायर सर्विस वाह नायट्रोजन गॅस बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग पेपरलेस बिलिंग आणि जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्विस गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव आणि मग दोतरा घेवत मरे होय हो ग्रुप आता ह्या फावटी तुमचे फर्स्ट परफॉर्मन्स खंय आसतले म्हणजे जे आमचे जे लोक पळोवपी आसा तांकां जर येवपाचे आसत 10 तारखेक आमचो मडकय नवदुर्गाच्या देवळान परफॉर्मन्स आसा जायाचे पुजेक 10 ऑगस्टाक ओके 10 ऑगस्टाक आयतार त्या दीस सो त्या दीस रातच्या 9 परफॉर्मन्स आमचो सो जेंकां पळोवपाचें आसा हय तेंच्यांनी मडकय देवळान येवपाचें मडकय देवळान येवपाचें ओके देव बरें करूं तुमकां आनी तुमी ऑल द बेस्ट ह्या फावटी नेक्स्ट टायम आमी येता तेन्ना एक 4-5 आनी हें आसचें जे तुमी ट्रॉफी बिफी दवरलेल्यो आसच्यो आनी 4-5 टेबलां सो ही आशिल्ली 5-6 जाणां आमी आयिल्ले आसा मडकय आनी हे भुरग्यांक मेळपा खातीर हेजेच खातीर येता आमी परत परत आनी वेगवेगळ्या ग्रुपांक हेजेच खातीर मेळटा आमी परत परत की हे टॅलंट आसा ते लोकां मुखार येवपा जाय ते फक्त 1-2 दीस न्ही जाल्यार पुराय वर्सभर प्रॅक्टीस करता आनी त्या दिसा खातीर रावता जेन्ना तांकां थंय वचून देवळांनी आसूं इन्विटेशनाचें किंवा कॉम्पिटिशनाचें आसूं थंय तांकां परफॉर्म करपाक मेळटलें आनी सगळ्यांत म्हत्वाची म्हणजे हें सारकें न्ही मोबायल ते कुशीक काडून दवरता इतले वेळ मोबायला परस पयस रावप भुरग्यांक शक्य ना अशें म्हणटाले न्ही तूं मोबायल बी सगळें कुशीक काडून सगळ्यांचे मोबायल सायलंट आनी ते मोबायल कुशीक काडून ते आमची जी परंपरा आसा ती परंपरा फुडें व्हरता सो आमकां जर कोणूय म्हणटा की आमची परंपरा मरतली फुडें कोण व्हरतलो जाल्यार हें पळोवन आमकां दिसता की आमची परंपरा फुडें वचत रावतली तुमी पळयतात 5 ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब कीप वॉचिंग